विजेच्या अंडरग्राउंड केबलिंगाचे काम पुराय केल्या उपरांत वीज वचपाच्यो घडणुको उण्यो जाल्यात. अंडरग्राउंड केबलिंगाचे काम केल्या उपरांत परत परत लायट वचपाच्या प्रकरणांनी 30% उणाव आयला असो दावो वीज मंत्री सुदीन ढवळीकर हांणी केला. वीज खात्या वरवीं अंडरग्राउंड केबलिंगाचे काम नेटान सुरू आसा. ताका लागून कांय दिसांनी लायट वचपाच्यो कागाळींक पुराय पूर्णविराम लागतलो अशें तांणी म्हळां. ह्या वेळार तांणी खंयच्या मतदारसंघांनी विजेची खंयची कामां सुरू आसात आनी खंयची करपाची आसात अशें सांगलें. कुंकळ्ळी मतदारसंघात विजेच्या कार्यालयांत कर्मचाऱ्यांचो उणाव आसा. थंय लायनमॅन तशेंच हेर कर्मचाऱ्यांची वीज खात्यांत नेमणूक करची अशी मागणी कुंकळ्ळेचे आमदार आतोन वाझ हांणी केल्या. ह्या वेळार सभागृहांतल्या हेर वांगड्यांनी लेगीत वीज खात्या वरवीं तांच्या मतदारसंघातले जे प्रस्न आसात ते सुटावे करचे अशी मागणी केली. वीज मंत्री सुदीन ढवळीकर हांणी तांचे हे प्रस्न सुटावे करतले अशें आश्वासन ह्या वेळार सभागृहाच्या वांगड्यांक दिलें. हांव पावर मिनिस्टराक हांव कालच्यान देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन जे आमचे जायते जे इलेक्ट्रीक पोल नासले ते विलेजान आमी घातल्यात. तशेंच पिक्चरूय बी घातलेले आसात. तशेंच आमचे हाय मास जे जंक्शनार कितें आसोंक ना थंयसर बी घातल्यात. तशेंच टेम्पलान तशें आमचे चर्ची लागीं अशें आमचे हाय मास घातलेले आसा. हांव ताका थँक्यू म्हणटा. तशेंच आमचो चीफ ऑफिसराकूय थँक्यू म्हणटा. कित्याक ताणें म्हाका भरपूर हेल्प केलो आसा. आनीक म्हजो मेन इश्यू म्हणटा तो आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन अंडरग्राउंड केबलिंग जे आमकां कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन भरपूर जे आमची झाडां आसात जावं माड आसा झाडां आसा ती तुट्टा पडटा आनी आमकां पावराचो प्रॉब्लेम जाता. हांव तुमकां ताणें उत्तर दिल्लें आसा त्या उतराचेर तुमकां विचारपाक स्पेसिफीक प्रश्न विचारन नाका. सर आमकां अंडरग्राउंड केबलिंग हें आमचें केन्ना जातलें कित्याक फूल कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी रावदी मातशें गेली 2 वर्सां कोर्तालीम कॉन्स्टिट्युएन्सींत विविध स्तराचेर काम केल्लें आसा आनी ताजो फायदो कितें हें आउटरीचीस जे आमी दिल्या 117 घेतले ताजे वयल्यान कळटा. 6 म्हयन्यांत फक्त 40 आउटरीचीस आतां आयल्या. पयलीं जे 117 आयिल्ले ते 40चेर पावल्या. हाजे वयल्यान अंडरग्राउंड केबलिंग जाले नंतर कितलो फायदो लोकांक जाता हें तुज्या कोर्तालीम कॉन्स्टिट्युएन्सी वयल्यान लक्षांत येता. दुसरी गोश्ट तुजी जवळ जवळ 51 कोटीची कामां आमी केली. आतां जी तुजी कामां आमी काडल्या ती 25 कोटीची काडल्या आनी तातूंत वर्क ऑफ अंडरग्राउंड केबलिंग ऑफ 11 kV कोर्तालीम कासावलीम फिडर फ्रॉम साकबाळे सबस्टेशन. त्यानंतर वर्क ऑफ पार्ट कन्वर्शन ऑफ ओव्हरहेड लायन ऑफ 11 kV कोर्तालीम फिडर फ्रॉम 110-13-11 kV हें एक काम काडलां. हें 6 कोटी 96 लाख आनी दुसरें आसा तें 17 कोटी 50 लाख म्हणजे सादारण 25 कोटी रुपया काम जाता. तिसरें आसा तें डिव्हिजन 14चे वेर्णा हांगा तुवें लेयिंग ऑफ अंडरग्राउंड केबल 40 किलोमिटर मागलां आनी सप्लाय एंड इरेक्शन ऑफ RMUs 46 नंबर्स मागल्या. हाजे एस्टिमेशन जालां ऑन एंड अराउंड सादारण हे 25 कोटीचें काम जातलें. आनी त्या नंतर तिसरें मागलां तें कन्वर्शन ऑफ LT लायन्स इन विलेज पंचायत कासावलीम आरोसीम क्युएलीम आनी कन्वर्शन ऑफ LT लायन्स इन विलेज पंचायत बेलसांव पाले इसोरसीम हे सादारण 35 करोड्स आसा. पूण जो पर्यंत आमची HT लायन कंप्लीट जायना तो पर्यंत आमी LT लायनी हात लावचे ना. HT लायन कंप्लीट जाले नंतर तुजे LT लायनी आमी हात लायता. सर कितलो टायम लागतलो सर? आतां जे काम आतां जी 25 कोटीची कामां काडटा ती ह्या म्हयन्यांत तुजे कंप्लीट जातली. सादारण ऑक्टोबरांत हें काम चालू जातलें आनी 2 ते 2.5 म्हयन्यांत काम सोंपोवन दितलें. सर दुसरो क्वेश्चन आसा. सर आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी लायनमॅन कम वायरमॅन हो एकटोच आसा आनीक लायन हेल्पर जे आसा ते आसा पूण जे आमकां आनीकूय आमकां लायन कम वायरमॅन हे आमकां जाय. हे आमकां शॉर्टेज पडटा. हे आमकां दिवपाक जाय. केन्ना दितलो सर? सहज मातशें मिटर रिडर आनी लायनमॅन आनी एसिस्टंट लायनमॅन हें प्रोसिजर आमचें चालू आसा. आमी एडवर्टायजमेंट केले नंतर आतां नवो रूल आयला आमी सगळें हाका दिवपाचें तें केले नंतर एक गोश्ट तुमकां बरयले नंतर तुमकां दितले.
राष्ट्रीय शैक्षणिक धोरण चालीक लायतना सरकारी शाळांनी सुसज्ज अश्यो सगळ्यो साधन सुविधा तयार करतले. ज्या शाळांनी सुविधांचो अभाव आसा त्यो 1-2 वर्सां भितर तयार करून दितले जाल्यार सरकारी अनुदानीत शाळांनी ह्यो साधन सुविधा तयार करच्यो अशें त्या शाळांच्या वेवस्थापनाक कळीत केलां अशी माहिती मुखेलमंत्री तशेंच शिक्षण मंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिली. ते राष्ट्रीय शिक्षण धोरणाविशीं आमदार एल्टन डिकोस्टा हांणी प्रस्नोत्तराच्या वराक विचारिल्ल्या प्रस्नाक जाप दिताले. सध्या तरी शाळांच्या वेळापत्रकात कांयच बदल करूंक ना. विद्यार्थी घरा वचून जेवणा उपरांत अतिरिक्त क्लासीक घेवंक शकतात अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हळां. टॅलंट डेव्हलपमेंट सेंटर लॅबोरेटरी राज्य शिक्षण प्रशिक्षण आनी संशोधन मंडळाच्या इमारतीत स्थापन करतले. हाका लागून 90 लाख रुपया खर्च करतले. जाल्यार ही लॅबोरेटरी उबारपाक 4 कोटी रुपयांची तजवीज सरकारान केल्या अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिली. 8वी विद्यार्थ्यांक तिसरो पर्यायी विशय म्हणून पोर्तुगीज, जर्मन तशेंच फ्रेंच भाषा शिकपाचो पर्याय उक्त आसतलो अशी माहिती मुखेलमंत्री सावंत हांणी दिली. ह्या वेळार पर्शियन भाषा शिकपाचो पर्याय सरकारान उपलब्ध करचो अशी मागणी आमदार कार्लोस आल्मेदा हांणी केल्या. स्पीकर साहेब, दिस इज अ व्हेरी सेन्सिटीव इश्यू आनी म्हाका दिसता गेल्या जायते आमगेल्या सेशनाक सगळे आमदार विचारपाक सोदताले. स्पीकर साहेब, sorry, there is anxiety among the parents about lack of implementation of NEP and the lack of communication that ought to have happened. The education department should have conducted proper dialogue with all the stakeholders, including parents, and given them confidence. Speaker sir, the department should have done the following. Clear communication from policymakers is crucial. Engaging stakeholders in dialogue to address the concerns and build confidence. Speaker sir, I am given a reply dila that the State Institute of Education and Training was upgraded to State Council of Education Research and Training and SCERT in 2006. The reply also states that various committees were constituted, consultation meetings with all the stakeholders were held, teacher training programs were conducted, and additional teachers are given to the schools. I have a reply which states that secondary stage teachers will be given training from 15 July to 30th July 2024 and foundational stage teachers will be trained in August 2024. My specific question, what is the exact nature of training given to the teachers and whether the duration of the training is enough for the teachers to understand an academic subject like national education policy? स्पीकर सर, हांव मातशें उत्तर ताका डिटेलानूच दिता. कित्याक सांग पळया, सगळ्यात पयलीं तेणी NEP 2020 हाज्या बद्दल देर इज अ लॅक ऑफ अवेअरनेस हें ताणें म्हटलें. NEP 2020 ही 21व्या शतका खातीर आशिल्ली एड्युकेशन पॉलिसी 40 वर्सांच्या उपरांत भुरग्यांचें भविश्य 21व्या शतकांत कशें आसचें हाज्या खातीर 40 वर्सांनी ही पॉलिसी आयली. आमी खरें म्हणल्यार ताका एप्रिसिएटूय करपाक जाय आनी त्याच पद्दतीन पुराय देशभर एड्युकेशन पॉलिसीचें कामूय सुरू आसा. आनी म्हाका सांगपाक खूब खोस भोगता कारण एड्युकेशन पॉलिसीचें काम पुराय देशांत आमच्या स्टेटीचें 1 नंबर आसा. हें फक्त हांव म्हणना, हें सेंट्रल एड्युकेशन डिपार्टमेंट म्हणटा. आनी टायम टू टायम जेन्ना ह्यो मिटिंगो अटेंड जाता तेन्ना हांवें स्वता 3 फावटी बींग अ एड्युकेशन मिनिस्टर ही मिटींग अटेंड केल्या आनी बींग द सेंट्रल एड्युकेशन मिनिस्टर हॅव एप्रिसिएटेड फॉर दीस, नॉट फॉर मी, फॉर माय एंटायर टीम. हांव तुका तेजेर थोडक्यात आनी सामकें तुका हांव म्हणजे तरी सामकें थोडक्यात जें आहा पळय न्ही तें उत्तर दिता. पयल्यान पयलीं हेजो टास्क फोर्स जो आसा पळय न्ही 2020 जेन्ना डिक्लेअर जाली तेन्नाच आमी टास्क फोर्स काडलो आनी टास्क फोर्साच्या अंडर बींग अ एड्युकेशनिस्ट बाब सुभाष शिरोडकर ताचे स्वताचे बाय प्रोफेशन टीचर आनी बींग अ एड्युकेशनिस्ट ताका अपॉइंट केलो आनी ताच्या अंडर ती कमिटी फॉर्म जाली. ताज्या उपरांत आमी ट्रेनिंग एंड ओरिएंटेशन जे आहा पळय न्ही मास्टर ट्रेनर 94 मास्टर ट्रेनर डिसायड केले आनी तेंच्यांनी पुराय राज्यांत तांकां ट्रेनिंग दिवपाक सुरवात केली. इन्क्लुडींग 5 डेजचो 5 दिसाचो ट्रेनिंग प्रोग्राम आसल्यो, इन्क्लुडींग द 3000 अंगणवाडी टीचर्स. म्हणजे आमचे प्रायमरीचे टिचरांक केलेत पण 3000 अंगणवाडीच्या टिचरांकूय आमी ट्रेनिंग दिली आनी जेणे करून तांकां एक्झॅक्टली फावंडेशन कोर्स म्हटल्यार कितें हो तांकां सगळ्यांक कळचो म्हणून हेतूंतल्यान आमी फायनलायज केलें. आमी ताजेर वर्कशॉप घेतले विच इज अ टॉय बेज पॅडगॉजी, म्हणजे पॉपेट्स जे तयार करता पळय न्ही तेजो तांकां वर्कशॉप सुद्दां तांकां अटेंड करपा खातीर घेतले. पार्ट 2 आमी करिकुलम जो आसा विच इज अंडर द SCERT ताजो फायनलायज केलो
आणि वॉट करिक्युलम तर टिचरांक गायड म्हणजे फावंडेशन कोर्साचेर भुरग्यांक पुस्तकांनी टिचरांनी कितें शिकोवचें इट इज इन इंग्लीश आनी परत इन लोकल लँग्वेज इन मराठी आनी कोंकणी ते आमी तयार केले. ताज्या खातीर परत आसा तसो आमी ऑनलायन प्रोसेस विथ द परमिशन ऑफ द रिकॉग्निशन इट इज एन गुरुकुल विश्व हो ऑनलायन प्रोसेस तांकां सुरू करून टायम टू टायम तांच्या कडल्यान आमी जो आसा पळय न्ही हाजो अपडेट घेतलो. दिस इज द वन फॉर द फावंडेशन कोर्स. सगळ्या जाणांक आमी फावंडेशन कोर्स जो आसा पळय न्ही हो सुरू करचो म्हणून सांगलो. सगळ्या जाणांनी आतां पर्यंत जवळपास 720 जाणांनी ताजेर परमिशनूय मागला आनी तांच्यांनी आपलो फावंडेशन कोर्स जो आहा तो चालू केला. आयतारा पणजे चर्च स्क्वेअर वाठारात गुलमोहराचे झाड पडिल्ल्यान आरती गोंड ह्या चलयेक मरण आयिल्ले. ह्या चलयेच्या घराब्याक मुखेलमंत्री मजत निधींतल्यान 4 लाख रुपयांची मजत करतले अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सभागृहात दिली. आयतारा रामनगर बेती हांगाची आरती हाचेर झाड पडिल्ल्यान त्या झाडा पोंदा चिड्डल्ले. सेगीत पडपी पावसाक लागून गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांनी झाडां उमथून पडपाच्यो घडणुको घडल्यात. ह्या शिवाय विजेचे खांब तशेंच घराची वणटी मोडपाच्यो घडणुको घडल्यात. ही परिस्थिती नियंत्रणात हाडपा खातीर सरकार कामाक लागला अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिली. लोकांनी आपल्या वाठारात जर अशा प्रकारची झाडां आसात जाल्यार उपजिल्लोधिकाऱ्याक कळीत करून झाडां कापून घेवची अशें आवाहन मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी ह्या वेळार गोंयकारांक केलां. आरती गौंड 19 वर्साचे भुरगे बेतीतले जे पणजेतले एक झाड पडून ते एक्सपायर्ड जाले ताच्या फॅमिलीच्या प्रती हांव कॉन्डोलन्स व्यक्त करता आनी ताच्या खातीर आमच्या रिलीफ हितूंतल्यान 2 लाख रुपया आमी एक्स ग्रेशिया अमाउंट कॉम्पेन्सेशन म्हणून दिवपाचे ते जाहीरय करता. स्पीकर सर, दुसरे क्लॅरिफिकेशन म्हाका एक मुद्दामून दिवपाक जाय आशिल्लें. काही पेपर ज्यो बातम्यो व्हेरीफाय करिनासतरी हाडटा म्हणून हावजांतल्या मेंबरांनी ते पयलीं व्हेरीफाय करचें. कारण हांवें थोडोसो रिसर्च केलो आनी थोड्या जाणांक कामाक लायले म्हाज्या डिपार्टमेंटाक. ताज्या उपरांत मुद्दामून म्हणजे 45 दीस आपले मिनिस्टरूय तेजेर पटकन उलयलो कितें म्हणून तेजेर एक्शन घेता हें घेता. सगळें केल्या उपरांत कळ्ळें स्पीकर सर, कारण एकूच मिनीट, सगळें केल्या उपरांत कळ्ळें की फॉरेस्टांतल्यान जी लँड वता आनी थंयसर वचपा खातीर ताच्या पयलीं आमचो मिनिस्टर बाब सुभाष फळदेसायान स्वता पयशे भरूनय तेणी तेज्या घराक लायट दिल्ली आनी तेज्या उपरांत तेणी दुसरे कडेन खंय तरी वचून घर बांदलें आनी तेज्या घरांत फक्त ती लायट येताली वयताली. ताज्या पयलीं तो हें सांगपाक चुकलो की ताका खरें म्हणजे आमचो मिनिस्टर निलेश काब्राल आसतना ताका फायन सुद्दां जी असली पळय न्हू ती फायन ताका सोडल्या ताज्या पयलीं. ते बी तेणी सांगून खरें म्हणजे ताका लाखांनी रुपया फायनूय पडटाली. त्या ती काही पेपरवाले हे हाडटा पळय न्ही तेजेर क्लॅरिफिकेशन तांच्या गांवांतल्या लोकांनी हे ते दिलां. म्हणजे खंय गव्हर्मेंट प्रॉपर्टीक वयतले अशें बांदतले मागीर लायट ना म्हणटले ते जावचें ना. त्या खातीर आमी हाडच्या पयलीं म्हाजें कांयच म्हणणें ना, विशय हाडचे, बट ते जे आहा पळय न्ही आतां कशें जाला एक विशय येता आनी आपल्याक रोखडी लायट मेळटा म्हणल्या उपरांत कोणी ते विशय जे आहा पळय न्ही खंयच्या तरी पेपराक धरून पेपराक काडपाक लागलेले आहा. ताज्या खातीर तेजेर क्लॅरिफाय करची. आमी झाडाच्या बाबतींत आमच्या रेव्हेन्यू मिनिस्टरान सगळ्यांक इन्स्ट्रक्ट कितले 4 लाख रुपीज ते ओके 4 लाख रुपीज ताका दिवपाचे ठरयल्या. एक मिनीट ओके न्हू तूं मागीर घे, तूं मागीर स्पीकर सर मागीर घे, हांव म्हाजें कंप्लीट करता. म्हाजें कांयच म्हणणें ना. आमच्या रेव्हेन्यू मिनिस्टरांनी हांवें इन्स्ट्रक्शनूय दिल्या की अशा पद्दतीची झाडां जी आहा पळय न्ही सगळ्याक ही झाडां आमी सर्वे करून ती जाता तितके बेगीन तांकां कट करपाकूय लायल्या. सत्ताधारी पक्षातल्या आमदाराप्रमाण विरोधी पक्षातल्या आमदारांक लेगीत लक्षवेधी सूचना सभागृहात म्हणपाक मेळच्यो अशी मागणी विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव हांणी सभागृहात लावन धरली. ह्या विशयावेल्यान विरोधी पक्षातल्या आमदारांनी सभागृहात बोवाळ घालो. ह्या वेळार विरोधी पक्षाच्या आमदारांक आमदार विजय सरदेसाय आनी बेंझी वेळगशान लेगीत तेंको दिलो. विरोधी पक्ष फुडाऱ्याक 2 लक्षवेधी सूचना मांडपाक मेळच्यो अशें विधानसभेच्या कामकाज सल्लागार समिती वेळार थारिल्लें. मात इतलें आसून लेगीत विरोधी पक्षातल्या आमदारांक लक्षवेधी सूचना मांडपाक मेळना अशें विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव हांणी सभागृहाचे नदरेक हाडून दिलें. सभापतीच्या आसनाफुडें विरोधी पक्षातल्या आमदारांनी बोवाळ घाल्या उपरांत सभापती रमेश तवडकार हांणी 1:15 सभाघर 2:30 जायसर स्थगीत केलें. स्पीकर सर, आमी आतां जेन्ना बीएससी डिस्कस जाल्लें एक ऑपोजिशनाचें कॉलिंग अटेन्शन आसपा जाय एक रुलींग हें प्रथा चेंज कोत मरे तूं आतां स्पीकर सर. दोनी रुलिंगाक आज आमी 0 आर मेन्शन जे केल्लें अबाउट विद्या प्रबोधिनी हे इस्कॉलाचेर घेयना सीएम तुवें अग्री जालो मरे हें सगळें उरपाट जाता. हें कितें आमगे कॉलिंग अटेन्शनूय घेयनाय सगळे रुलिंगाचे घेताय. रुलिंगाक चड प्रॉब्लम आहा अशें दिसता. स्पीकर सर हें कितें दिस इज रॉंग. You have to give us also an opportunity. This was agreed in the BSc.
बीएससी ने अग्री जाल्ले स्पीकर Sir, सर आमकां चान्स attention दिनाय of तुम्ही the House is हे drawn कितें to people एक कॉलिंग living in the अटेंशन तरी housing हांव board दिवपा जाय colony at Bainai दोन्ही रुलिंगां Mugogo दिताय हे कितें constituency. स्पीकर Yes, yeah, Due to बाबा, deliberate सर condition of the housing board, कितें तुगे रुलींग दी मातशें रुलींग दी part कित्याक of- आमगेली कॉलिंग of the अटेंशन गेल नाय ते मातशें रुलींग दी corrosion of Ruling दी. steel, etc. स्पीकर सर आम संकल्प People बावनकर, have no other Pension option attention of आमगे sector घेतली and म्हणून. are forced to stay in this flat. Point of order. Representation has been made to the housing board बिझनेस for the कमिटीन अशें कांय Speaker, sir. करूं नाशिल्लें स्पीकर सर हे कमिटीन अरे अपोजिशन लीडर उलयल्ले आमी अपोजिशन लीडर मुख्यमंत्री ऑन रिकॉर्ड ऑन द फर्स्ट डे ऑन रिकॉर्ड यू आर ऑन रिकॉर्ड पॉइंट ऑफ ऑर्डर फाल्याच्यान दोन घेवपा फाल्यां दोन मागीर तेका सांग तो न्हिदोता चड कितें स्पीकर सर पॉइंट ऑफ ऑर्डर स्पीकर सर बीएससीचे टायमार म्हाका दिसता आमचो मंत्री न्हिदोन आसलो स्पीकर सर मंत्री श्री संकल्प बावनकर झिरोवारूय घेनाय झिरोवारूय घेनाय कॉलिंग अटेन्शनूय घेनाय हे कितें स्पीकर सर अरे म्हणजे वेगळं कसली गायली आमी स्पीकर सर आमगे कॉलिंग अटेन्शन कित्याक घेनाय कित्याक घेनाय झिरो वराकूय घेनाय कॉलिंग अटेन्शन तेय घेनाय ही कसली प्रकार ऑपोजिशन मू आमकांय मातशें रेस्पेद आसपाक जाय स्पीकर सर अरे तूं कस्टोडियन ऑफ द हाऊस तुवें आमगे हक्का पासून इल्लें आसपाक जाय स्पीकर सर अतिशय एक लक्षात घ्या तुम्ही जे किती कन्सर्न सांगला हांवें नो सभागृहाचे कामकाज 2:30 पर्यंत स्थगीत करता